हांवें एक आरोप केल्लो, डायरेक्ट एलिगेशन केल्लो श्रीपदाचे, तूं कसले डेव्हलपमेंट केल्या हे 25 वर्सात मातशें दाखय. हांवें विचारला तुमी कितले लोकांक जॉबा दिले ते मातशें सांग. सगळे बॅटेलियन भायर सरले, हुंदरा भाशेन बुरकांतू भायर सरले आन्सर दिवपाक. हांव तांकां रिप्लाय दितलो, पूण एक सांगूं सोदता, दुसरो रिप्लाय मागीर तुमी पळयतले. हांवें असेंब्लीन क्वेश्चन विचारलो तेन्ना आयुश हॉस्पिटलांक कितले जॉब दिल्ले, म्हाका आन्सर दिलें वी हॅव नो डेटा, प्लीज आस्क सेंट्रल गव्हर्मेंट. आनी श्रीपाद भाव युनियन मिनिस्टर आसून MP आसून तो म्हाका सांगता गोंयच्या सरकाराक विचार म्हणून. आतां तुमकां हेजेरूय कळ्ळें ते आतां टायम आप जालो तेगे आनी टायम घरा बसपाचो. बरो मनीस म्हूण हांव ना म्हणा, पूण आमगे घराक जेवपा जेवणाक आपया म्हूण पार्लिमेंटाक धाडपाचें न्ही. जॉब आतां आन्सर दिले म्हाका 1000 CMन आन्सर दिले की 1200 प्रोजेक्ट केले म्हणून. आनी वयल्यान म्हाका सांगलां मुगे ओकला चॅक कर म्हणून, मुगे दोळे चॅक कर म्हणून आयुश हॉस्पिटलां वयतलो थिंगा चोख. मागीर आनी एक आन्सर दितलो ताका म्हूण 1200 तुका दिसले एटलिस्ट 50 प्रोजेक्ट दिसले. हांवें MPT चोयला, हांवें गोवा शिपयार्ड पळयला, आतां आयुश बांदला आनी मोपा पळयला. हांव जाणा आनी कितें बांदलें तें इन्फ्रास्ट्रक्चर कितें बांदलां तें. 1200 बांदलो जाल्यार कितें केलो जाल्यार आमी मडगांव पणजे पावलो जाल्यार आमचे म्हापशां मडगांव गेलो जाल्यार एटलिस्ट वाटेर 1 नाल्यार 2 दिसपाचें आमकां. म्हाका कांय दिसना, म्हाका नंबर चेंज करूं पडटलोच म्हाका दिसता अकराचो. म्हूण कसले डेव्हलपमेंट आशिल्ले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक चान्स आसपाचो नोकरी मेळपाक. आमच्या लोकांक एन्सिलरी बिजनस येवपाचें. एन्सिलरी म्हणल्यार हांव कितें एक्सप्लेन करता, जुवारी एग्रोकेमिकल्स येयले तेन्ना मॅन्युफॅक्चरींग, सायड प्रोडक्ट्स, वेल्डिंग नाल्यार कितें सोल्डरींग सगळे असले बारीक बारीक येवपाक लागले. सो बिजनस बाय द सायड सेटअप जाले. अशें करून फकत जॉब न्ही, दुसरे पासून रेडी जातात आनी रेडी जावन आमचे लोकांक प्रमोट करूंक जाता, आमचे डेव्हलपमेंट जाता. पूण हांवें कांय आयकलो ना. आनी जॉबाचें हांव कितें विचारता, आमी आवय बापूय आमी रावतात उस्केन भुरग्याक जॉब मेळटले म्हणून. चली काजार जाली रोकडे जॉब मेळ्ळे सोयरी जाता, भुरग्याक जॉब मेळ्ळे सेटली खूश जाता. कित्याक सगळे सेक्युरिटी मेळटा घरांक. हांव जाणा कितल्या लोकांक त्रास जाता. आनी तुमकडे डेटा ना जाल्यार कित्याक तुमी डेटा लिपोवपाक सोदतात आनी जॉब दिवपाक सोदनात. ट्युरिजम मिनिस्टर आसतना आमचे कितले डेव्हलपमेंट करूंक जाता आसले गोंयचे. गोवा इज स्टँडींग आउट फॉर ट्युरिजम. गोल्डन गोवा म्हणटात म्हूण गोंय खंय पावलें. स्वामी आहा तो कुंदयचो स्वामी तो सांगता कालांगूट जाल म्हणून थायलँड. आतां आमकां गोंयचे थायलँड जाल्लो म्हणून नाका, डायरेक्ट बेश्टे एलिगेशन करना, तुमकां दाखयता हें चलत म्हणून ना. आनी असले आमी कंटिन्यू करून दिल्यार आमचे देश काबार जातले. हेंकां नाका आशिल्लें इंडिपेंडन्स, हे ब्रिटिशाक नासताले आनी आमी इंडियन नॅशनल काँग्रेस झगडले इंडियन हें हाडपाक. आनी हेंकां वयल्यान हे लोकांक देश फाटीं दवरूंक सोदताले. आयज पळय कोण व्हडलो जाला. पावर सेंटर फकत थोड्या लोकां हातीं आसा, बिजनस थोड्या लोकां हातीं. आनी पोर्ट्स आमगे न्हंयो विकले, सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिले, आमी ओपोज केल्ले तेन्ना. हांव आमदार नाशिल्लो तेन्ना पासून ओपोज केल्लें, बरयलोलें हांवें सेंटराक वी आर ऑब्जेक्टींग म्हणून सरकारान दिलें. केंद्रीय सरकार काँग्रेसाचें आशिल्लें तेन्ना पारिकाराचे नोट मुखार आहा अंडर RTI एक्ट सांगता दॅट
वी डोंट वॉन्ट सेंट्रल गव्हर्मेंट, वी मस्ट थ्रो देम आउट हें उतरां घायिल्लें थिंगा फायलीन. आनी रोखडे मागीर तेंचें सरकार येयलें तेन्ना तेणें गायला दीस इज फेडरलिझम म्हूण. कोणें? पार्सेकारान गायला फेडरलिझम म्हूण. आनी वी मस्ट गिव इट टू देम. रोखडो एक सेंटेन्सान काबार केलो. आतां हांव कितें म्हणटा, तुवें आनी हांवें नुयें देगेर घर बांदल्यार CIZ नोटीस, हेगे नोटीस, सगळे नोटीस येतात. आतां एक पाटी तेंगे हातीन पावलो, ते म्हणटले एक दुबाय मरिना अशें करूंक जाय म्हूण थिंगा दोरयान पासून बांदूंक मेळटलें तेंकां. आनी तुका आनी म्हाका आवट तेंकां जातलें. आतां मेजर पोर्ट बील हाडला, एक्ट हाडला, MPT केलो काबार आनी MPA म्हणून हाडला. MPA म्हणल्यार कितें? मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी. आनी तुमकां खबर आसा कितें तें? फकत एक दुसरें चेंज जालें ना, नांव बदलना. रायट फ्रॉम नॉर्थ गोवा रायट टू एंड ऑफ गोवा, कंट्रोल ऑफ द कोस्टल लायन तेंगे हातीन दिला. हे डेंजर कितें? पयलें पोर्ट म्हणलें थिंग तिराकोल सायडीन पोर्ट आशिल्लो, जुवारी कडेन थिंग मुर्गोमा आहा थिंगा अप टू जुवारी ब्रीज तो पोर्ट आशिल्लो. आनी हिंगा केपें तुमी जाणा तें तेका कितें म्हणटात थिंगा काब दो राम थिंगा एक पोर्ट आसा, थिंगा एक फोर्ट आसा आनी पोर्ट आसा थिंगा पोर्ट पॉयंट हांव जाणा तें. थिंगा एक पोर्ट म्हणल्यार 3 पोर्ट्स पॉयंट्स ऑफ MPT आशिल्ले, फकत 3. आयज फूल कोस्ट वयलो, नॉर्थ टू सावथ एंड ऑफ गोवा. आतां कितें जातलो तुमकां खबर आसा, एक पाटी PDA लागलो, प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी लागला. खंयचे सिटीन नाल्यार आमचे गांवांत पासून तुजें कांय डेव्हलपमेंट करूंक जायना विदाउट PDA परमिशन. ऑल्सो तुका पंचायतीचे आनी नाल्यार म्युनिसिपालिटीचे जाय पडटा. इलेक्शन जातरी तूं म्हजें आयक, एक शेक घालपा पासून तेंचे परमिशन मागूंक पडटलें. आमचे लोकांचे काबार जातले. लोकां बिजनस आतां एक शेक आपले तुमी आयकलां? शेक कितले हांव कितले कोटीचे शेक. आमचे बाबडे 5 लाखांनी नाल्यार 2-3 लाखांनी शेक बांदताले, मागीर जोडटाले. आतां 1.5 कोटीचे 2 कोटीचे शेक हांव केसो AC शेक जाल्यार. पूण ते बांदल्यार धंदो खंयसून येतलो? पयशे कितकोन कोतले तुमी? बिजनस कितले? फकत थोडे म्हयन्याचे बिजनस ते, फूल इयर न्ही, 5 वर्सांनी. मागीर ओरोस काबार जाले मॉन्सून टायम तूं बंद करूं पडटा नाल्यार काडूं पडटा. मागीर कितें जातलें लोकांक? ते काबार जाले थिंगा तुजे पयशे. नाजाल्यार तुवें ते विकूं जाय न्ही कोणाक. तो येतलो मल्टी मिलियनर येतलो आनी थिंग कोतलो. नाल्यार दुसरो कसलो शेडी बिजनस धंदो करूंक पडो थिंगा पयशे करपाक. देखून हांव कितें म्हणटा, येसले आनी आमगे मादे पळय, मादे भोंवतात ते विकपाक. सगळ्याक इंट्रस्ट आसा दुसरे सायडीन. आनी मादेचे महाराष्ट्रा लागता, कर्नाटका लागता आनी केंद्र सरकार सांगता हें गिफ्ट म्हणून. केंद्रीय सरकार म्हणटा तुमचे CMान नो ऑब्जेक्शन दिलां. हे भोंवतात फकत विकपाक. तुमी जाणात आमचे रान अटॅक जातात, आमचे दोंगर आहात ते काट करतात आनी आमचे डेव्हलपमेंट आमी केन्ना पळयलें ना. ते डेव्हलपमेंट जाता नाका ते डेव्हलपमेंट जाता. तुमकां आतां कितें जाता 5 वर्स सोड 1999 आमचो श्रीपाद भाऊ पार्लिमेंट आशिल्लो. तुमी हे सगळे वर्सान तुमी केन्ना आयकला पळयला व्हिडिओ तो पार्लिमेंटान उलयलो म्हणून पळयला? तूं केन्ना एटलिस्ट पेपराचेर वाचला केन्ना हिशोब काडला आमचो गोंयचो म्हूण तुवें पळयला? मुज बरोबर आहा स्टेजीर फंक्शना. आमकां असलो खासदार नाका. आमकां जाय वी वॉन्ट अ लायन. वी वॉन्ट अ लायन हू विल गो इन द पार्लिमेंट एंड हू विल स्पीक. अ लायन लायक रमाकांत खलाप. मुजेन कितलें सांगू जाता. हांव आतां भाशण बंद करतलो कित्याक लेट जालें म्हूण, नाल्यार 12 वॉल्यूम जातले मुजे.
साऊथ गोवाचे आम तुमकां सांगता मातशें एक बारीक. आमी कॅप्टन विर्यात नांव दिलां. कॅप्टन विर्यात आमचो कॅन्डिडेट. तुमी आयकला आसतलो. तो वॉर हिरो, फॉर्मर नेवी मॅन आनी बरो मनीस. आनी तेणे तेंगे ग्रूप आसलो गोंयचो आवाज आनी कितले NGOs तेंचे नांवान हांवें पेटिशन कितले हायकोर्टान घायले. आमी जिखले पेटिशन पासून कित्याक गोंयचे पासत गोंयचो साल्वार करपाक. आनी तो मनीस आनी रमाकांत बाब दोग जाण आसात जाले आमचे. तूं चिंत आमके फकत आवाज न्ही एक सुनामी जातली पार्लिमेंटान. हांव देखून तुमकां मागता तुमगे कोण सोयरे पासून आहात साश्टी सायडीन साऊथ गोवान मातशे तेंकांय सांगात भायर सोरात म्हूण. कित्याक आमगे लोकांक संवय आसा सांगपाक तो कोण तो चोर येतलो अशें करून म्हणटात पिकनिका वयतात. सो मातशे मागणें करता तुमचे कडेन. नॉर्थ गोवाचे तुमी सगळे लार्ज नंबरान येयात, व्हडल्या नंबरान आनी वोट दियात आमचे रमाकांत बाबाक. आनी साऊथ गोवाचे तुमी मॅसेज पास करात तुमचे कोणे सोयरे फ्रेंड कोणू आहात ते तेंकां मातशे वोट करपा म्हणून. बिफोर फिनिशींग एक विश्वासराव नार्वेकारान उलयल्ले मातशे टच करता इश्यूचे. एक तुमी आयकला मोदेन तेणें म्हणलां माय डियर स्टुडंट्स म्हणून. कित्याक तो सर पोंबोरपा शिकयतालो. सो तेका सोया खातीर आमकां लेक्चर दिवपाक आनी तेणें बरें करून आमकां हें हिस्ट्री आमचे सगळी सांगली बरी जाली आमकां. पण आनी कितें म्हणलें आमचे गोंयचे दोन हे आसात भाशेन कोंकणी आसात. माफी मागता मुगे साश्टी आसतलें कोंकणीन. सो एनीवे सो विश्वासराव काँग्रेसमॅन हार्डकोर काँग्रेसमॅन आनी तुमी जाणात तेणे पासून म्हजे फॉर्म नॉमिनेशन अलॉंग विथ अमरनाथ पंडीकरान सायन मारले. सो आमच्यान तांकां केन्ना सोडूंक जायना आनी केन्ना विसरूंक जायना. सो हांव तुमकां आमचे उमेदवाराक आनी सगळे आमचे फाटल्यान बसून आहात ते तुमकांय पासून हांव देव बरें करूं म्हणटा काळजानसून. कित्याक तुमी सामके टायमार आयला. आनी हांव रमाकांत खालप बाबा सांगता नेक्स्ट टायम मुगे फंक्शन सद्दां टायमार स्टार्ट जातात. एक बारीक एक फॅक्ट सांगता. हांव एडिशनल गव्हर्मेंट एडवोकेट 1995 जाल्लो आनी म्हाका एक गव्हर्मेंट फ्लॅट दिलोलो आल्तिना आनी तेन्ना ब्लेसिंग ऑफ द फ्लॅट आशिल्लें. मुगे मिसिसागे आंटी जॉयस लिजबोआ ती आसगांवची म्हापशां रावताली टिचर आशिल्ली ती. तिकाय आपयल्लें आनी तिका सांगलोलें मातशें 8 यो. सगळ्यांक सांगलो 8 या. बाय 8:15 लेटस्ट पावर CM तेन्ना प्रताप सिंग राणे CM 8:30 येतलो. ब्लेसिंग कोतले आम स्नॅक्स सर्व कोतले ड्रिंक्स सर्व कोतले 9 जेवण काडले. तुम पासून 9 9:30 10 पासून जाय जाल्यार 10 रावत आनी 10 तुम वसात मुळगांवाराक. हांवें सांगलें अशें हांव खरें सांगपाक सगळे टायमार येयले. CMूय टायमार येयलो सगळे टायम. 10 केटरान जेवण काडून गेलो. ती बायल मुगे आंटी बायलेची येयली 10 उपरांत सोदता गोर खूंय तें. मागीर कोणें सांगलें थिंग इथींग पार्टी आशिल्ली तें वळखना म्हाका न्ही तेन्ना आमी न्यू आयली. कितें पार्टी रोखडे काबार जाली. हांवें म्हणलें गोंयकारां पार्टी म्हूण काबार जाचें म्हूण. हांवें म्हणलें नेक्स्ट टायम तूं सद्दां उकसारूं यो म्हूण नाल्यार तुका जेवणूय मेळचना. सो हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा कित्याक 5 तुमी रावले इतले मोगान तुमी रावले आनी हांव तुमकां काळजानसून देव बरें करूं म्हूण सांगता. आनी थँक्यू व्हेरी व्हेरी मच.